रक्तदान हे सगळ्यात श्रेष्ठ दान मानतात, पण अवयवदान हे ताचे परस मान दान म्हणपाक हरकत ना। अवयवदान म्हळ्यार मनशाचो बरो अवयव दुसऱ्याचो जीव वाटोवपाक दान करप। अशीच एक घडणूक सध्या चर्चेत आसा। म्हापशा जाल्ल्या अपघातात गंभीर जखमी जावन ब्रँडेड जाल्ल्या मजुरान गोंय वैजकीय महाविद्यालयात अवयवदान केले। काळीज, फुसफुस, लिव्हर आणि 2 किडनी ह्या अवयवांचे दान करून 5 जणांचो जीव वाटोवपाक ताणे हातभार लायलो। नमस्कार, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टात सगळ्यांक येवकार। म्हापशा बस स्टँडाचेर कर्नाटक आणि महाराष्ट्रात वचपी रावपी बशींच्या सुवातेर 25 जानेवारीक सांज वेळा सुमार 6:05 वरांचेर एक अपघात जालो। हातूंत मूळ मध्य प्रदेशाचो पण सध्या दिवचले रावतालो गोविंद यादव गंभीर जखमी जालो। म्हापशा बस स्टँडाचे गोविंद हो बेळगाव सावंतवाडी प्लॅटफॉर्म वयल्यान उरफाटे दिशेन वतालो। ह्या वेळार ड्रायव्हर रणजित गाव GA03X0660 कदंब बस घेवन बस स्टँडा वयल्यान भायर सरतालो। तेन्ना गोविंद हाका ही बस आपटली आणि हो अपघात जालो, जातूंत तो गंभीर जखमी जालो। उपरांत अपघाताची माहिती ॲम्ब्युलन्सीक दिली, पण खूप वेळ जालो तरी ॲम्ब्युलन्स थंय पावली ना। उपरांत पुलिसांनी रॉबर्ट जीपींतल्यान ताका पयलीं म्हापशा जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेले। उपरांत ताका जीएमसीत धाडलो। थंय ताचेर उपचार चालू आशिल्ले। त्या वेळार समजले ताचे सगळे अवयव वेवस्थीत काम करतात, पूण ताचो ब्रँडेड जालो आनी ताका मरण आयले। उपरांत गोंय वैजकीय महाविद्यालयान ताका ब्रँडेड घोशीत केलो। ताचे अवयव हेर दुयेंतींक उपेगी पडूंक शकता अशी स्थिती आशिल्ल्यान ताच्या घरकान्नी कडेन अवयवदाना खातीर मान्यताय मागली। सुरवेक तिने न्हयकार दिलो, पूण तशें केल्यार कांय जाणांचो जीव वाटावंक मेळटलो हे कळटकच तिने मान्यताय दिली। अवयवा विशींच्यो चाचण्यो पॉझिटिव्ह आयले उपरांत ताच्या कुडींतल्यान अवयव काडले। ताच्यो 2 किडनी गोंय वैजकीय महाविद्यालयात उपचार घेवपी 35 आनी 36 वर्सांच्या बायला दुयेंतींक ट्रान्सप्लांट करतले। ताचे काळीज रिलायन्स हॉस्पिटल मुंबईच्या 55 वर्सांच्या दुयेंतीक ट्रान्सप्लांट करतले। ताचे यकृत म्हळ्यार लिव्हर जेडूस हॉस्पिटल अहमदाबादच्या 39 वर्सांच्या दुयेंतीक ट्रान्सप्लांट करतले। फुसफुसा खातीर योग्य दुयेंती मेळूंक नाशिल्ल्या कारणान ते नोट्टो मार्फत अपोलो हॉस्पिटल दिल्ली हांगा धाडटले। अवयवदान केल्ल्या गोविंद यादवाची कूड जबलपूर मध्य प्रदेश हांगा धाडपाची वेवस्था गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटलान केल्या। अवयव संबंधित हॉस्पिटलांनी वेळेत पावपा खातीर सोट्टो, EMRI 108, गोंय पुलीस येरादारी फांटो, मनोहर विमानतळ आणि दाबोळी विमानतळ मेळून 3 नवे ग्रीन कॉरिडॉर तयार केले। ह्या कॉरिडॉरा वतीन अवयव आवश्य त्या थळांचेर पावपा खातीरची वेवस्था जाली। ह्या व्हड त्यागा खातीर अवयवदान केल्लो मजूर गोविंद यादव हांची घरकान्न जागृती यादव हिचो भोवमान केलो। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांचे हस्तुकी हो भोवमान जालो। ह्या वेळार डीन डॉ. शिवानंद बांदेकार आणि हेर दोतोर हाजीर आशिल्ले। अश्योच माहिती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंयचो फेसबूक आणि ट्विटर फॉलो करपाक विसरू नका। ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटीक www.bhangarбуй.com। तशेंच भांगरभूंयच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात।